बी ना. आनी त्या खातीर हांव 2 श्लोक आयकयता तुमकां, अर्थ जाय जाल्यार मागीर तुमी डिमांड करा, मागीर सांगपाचो कांय ना तो. युरेकूच सांगता पडटलो. मना श्रेष्ठ वारिष्ठ जीवी धरावे, मना बोलणे नीच शोषित जावे, स्वयं सर्वदा नम्र वाचे वदावे, मना सर्व लोकांसिरे निवावे, तेहे त्यागिता कीर्ती मागे उरावी, मना सज्जना हेची क्रिया धरावी, मना चंदनाचे परी त्या झिजावे, परी अंतरी सज्जना नीव बावे. दुसऱ्यान जर कितेंय उलयलो जाल्यार पयलीं म्हणजे राग येवपा जायना, दुसऱ्याक कित्याय कितें केन्नाच उलोवपा जायना.